भारतीय जनता पक्षाचे संस्थापक स्वर्गीय श्यामाप्रसाद मुखर्जी आणि अस्तंत बंगालाचे बांगलादेशात विलीन जावपापासून रक्षण केले। आता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन घुसखोरा सावन अस्तंत बंगालाचे संरक्षण केला। भारतीय जनता पक्षाची जैताची सर्त चालूच उरतली। यूपी विधानसभा वेंचणुकेत गोंयांत 30 सुवाती मेळटल्यो असो विश्वास मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायला। अस्तंत बंगाल, आसाम, पुडुचेरीत भाजपाक मोठ्या प्रमाणात येस मेळ्ळे। केरळ तसेच तामिळनाडूतय भाजपान आपले खाते उघडले। हे निमतान भाजप पक्षा वतीन पणजे जैत मनयले। जाहीर बसके उपरांत विजय यात्रा लेगीत काढली। प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक, राज्यसभेचो खासदार सदानंद शेट तानावडे, मंत्री, आमदार तसेच हेर कार्यकर्ते हाजीर आशिल्ले। 5 राज्यांतल्या वेंचणुकांनी मेळिल्ले यश हे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृहमंत्री अमित शाह आणि कार्यकर्त्यांच्या अथक यत्नांचे परिणाम। यूपी वेंचणुकेत गोंयांत पक्षाक 30 सुवाती निश्चित मेळटले असो विश्वास मुख्यमंत्री दोतर प्रमोद सावंतान उक्तायलो। उत्साह मनोवपा खातीर हांगासर जमल्या। वेस्ट बंगालान ममता दीदीचो खेला खत्म हुआ आणि कमल राज्य सुराज्य ज्या मोदीजीच्या नेतृत्वाच्या सकयल सुरू जाल्लें आसा। आमी ताका म्हणटा की खऱ्या अर्थात जेन्ना बांगलादेश जातालो तेन्ना वेस्ट बंगाल वाचोवपाचें काम जर कोणी केलें आसत जाल्यार श्यामाप्रसाद मुखर्जी तेन्ना केले आणि आज घुसखोरापासून परत एकदा वेस्ट बंगाल वाचोवपाचें जर काम कोणी केलें आसत जाल्यार मोदीजीन केले। हेच या देशाचे सत्य आसा आणि म्हणून आमी म्हणटा आज आमकां गर्व आसा की वेस्ट बंगाल या देशाकडे जोडून दवरपाचें काम हे फक्त आणि फक्त भारतीय जनता पार्टीत केला। तेन्ना श्यामाप्रसाद मुखर्जी यांच्यानी केले आणि आता माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांच्यानी केले। आमकां गर्व आसा मोठ्या उमेदीन सांगपा खातीर घुसखोराक वेस्ट बंगालांतल्यान भायर धांवडोवन दिवपाचे हाज्याय फुडें या देशाचो नागरीक आसा, तेकाच ह्या देशाच्या मताचेर अधिकार आसा, तेकाच ह्या जमनीचेर अधिकार आसा आणि तेकाच ह्या राज्यातल्या प्रत्येक गोष्टीचेर अधिकार आसा। हांगासर घुसखोराक या देशात थारो मेळचो ना, घुसखोराक वेस्ट बंगालात थारो दिवचो ना, हे आमकां वेस्ट बंगालच्या जनतेक दाखोवन दिल्लें आसा। हांव पयले फावटी अभिनंदन करता आमच्या 5 राज्यांत जाल्ल्या सगळ्या निवडून आयिल्ल्या सगळ्या भारतीय जनता पार्टी आणि एनडीए अलायन्स या सगळ्या आमदारांचे हांव मोठ्या प्रमाणात खूप खूप अभिनंदन गोयच्या जनतेच्या वतीन करता, गोयच्या सरकाराच्या वतीन करता। या विजयाचे श्रेय माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आणि अमित भाई शाह हांकां खूप मोठ्या प्रमाणात वता। तांच्यांनी काढलेले वेस्ट बंगालातले कष्ट फाटल्या 15 दिसांक काढलेल्यो 26 रॅली आम्ही सगळ्या जणांनी पळयला आणि ज्या पद्धतीचो अफाट प्रेम वेस्ट बंगालच्या जनतेन तांकां दिलो, आसामातल्या जनतेन तांकां दिलो आणि बाकी केरळ सारकिल्या ठिकाणी आम्ही आमचो अकाउंट ओपन करपाक शकले। पुडुचेरीन आमचे परत एकदा राज्य आयले आणि त्याच बरोबर तामिळनाडूत आम्ही एआयडीएमकेच्या बरोबर आमचे खाते खोलला। हाच्या खातीर सगळ्यांचे अभिनंदन करता आणि अशाच पद्धतीची स्पिरिट आज कन्याकुमारी पासून काश्मीर पर्यंत वतात थंयसर आज कमळ फुललेले आसा। कन्याकुमारी पासून काश्मीर पर्यंत माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या आम्ही नेतृत्वाच्या सकयल विकास पळयत आसा आणि पयले फावटी माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे विकसित भारत 2047 हे स्वप्न साकार करपा खातीर हो रिजल्ट जो आसा आम्ही डेडिकेटेड मोदीजी करतात, पण त्याच बरोबर 2029 परत एकदा एनडीएचे सरकार, परत एकदा मोदीजी प्रधानमंत्री हो रिजल्ट हे निश्चित करता। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही।